गावागेली काल आम्ही पत्रे म्हणते गावागेली आणि ह्या ज्या गावांनी आम्ही ज्यांना भोवतात आणि लोकांकडे उलयतात त्यांना आमकां प्रत्येक जण आपल्या समस्या सांगतात. एक काजूकट्ट म्हणते गाव त्या लोकांक आज रस्तो ना, जशी तुम्ही तुमची हांगा समस्या आयकल्या की तुमकांय रस्तो ना. कामण म्हणते गावांक आज रस्तोय ना, लायटूय ना आणि उदकूय ना त्या लोकांक. पत्री म्हणते लोकां म्हणटा ती आमकां शिकपाक जाय जाल्यार नेटवर्क ना, आमची भुरग्यांक दोंगरार रावचें पडटा. सो सांग्यार हे जे गांव आसा, गांवचे वाठार आसा न्ही, खंय ना खंय खंयच्यो खंयच्यो समस्या आसा. अजून लोकांनी समस्या सॉल्व जालना म्हणटगीर तुमी म्हणटले कितें, आजूच कित्याक आयली इलेक्शनाच्याच टायमार आमी कित्याक आयली. हो प्रश्न कित्याक आसा, कित्याक जेन्ना इलेक्शना खातीर पोट लागता तेन्ना एक आमच्या संविधाना भितर एक हे आसा की एक 5 वर्सांनी आमकां आपलो मता अधिकार जो आसा, जो आमचो वोटींग आसा ते करपाक मेळटा. एकदां तुमी मत मारलें, कोणाक निवडून दिलें जाल्यार तो अधिकार ताका, तो त्या राजा. सो तो राजा ताका 5 वर्सां म्हणल्या. पूण आतां सद्याचे टायमार जेन्ना पोट लागलें आनी आमी परत इलेक्शनाक वता तेन्ना तुमचें मत हें इम्पॉर्टंट आसता. आनी ह्या वेळार म्हजेच अशें म्हणना, खूब जाण लोक तुमचे म्हऱ्यांत येतले तेन्ना आज लोकशाही भितर सगळ्यांनी आयकून घेवपाचे. म्हजे आयकले म्हणटगीर तुम्ही म्हजे मनीस किंवा हांव तुमकां प्रेशर करतले अशें न्ही. बाकीचे लोक येतले, प्रत्येकाचे विचार आयकपाचे आनी जे जे तुमकां विचार पडटा. कारण आतां जे 2022 आमी कितें करता इलेक्शनाक वता आसतना, पयलीं 5 वर्सां आमी कितें केलें, आमकां जांणी आमी ताचेर विश्वास दवरलो, जांकां आमी मत मारलें तांणी आमचो विश्वास केलो काय कितें, आमची कामां कितें केलें काय कितें, मुखार तो करतलो काय आमकां दुसरो बदल जाय हो पर्याय मेळटा तुमकां. सो आज हांव गोवा तृणमूल काँग्रेस ह्या पार्टीच्या हातून हांव प्रचार करतां. सो तुमी म्हणटले ही नवी पार्टी कितें आयल्या. सो आज गोवा तृणमूल काँग्रेस ही गेली 3 महिने जाली गोंया भितर आसा आनी तातूंतल्यान तांणी आपलें काम जें लोकां मदीं वचपाचें, तांचे मनीस हे करून आयपॅक म्हणटा हातूंतल्यान ते लोकां मदीं वता, लोकांच्यो समस्या घेतात. आनी आज त्यो सगळ्यो लोकांच्यो समस्या, आज गोंयचे लोकांची परिस्थिती कितें आसा, आज गोंयाचे लोकांक लोकांक शिक्षण मेळ्ळां पूण तांकां जॉब मेळ्ळां काय, गोंयचे लोकांक आज म्हारगायेन गोंयचे लोक खंय आसात, गोंयचे लोकांची कितें कामां जाल्यां हाजी तांणी सगळो एक डेटा काडलो. आनी ते काडून आज आमी जेन्ना मुखारली विधानसभेच्या इलेक्शनाक वता तेन्ना आमी गोंयकारां मदीं एक पर्याय दवरतात. कारण आज गोंयांत फक्त दोनूच विशय चलताले, एक तर BJP दुसरो काँग्रेस. आतां आमी रिजनल पार्टी पळयल्यो, MGP आसा किंवा गोवा फॉरवर्ड आसा, तातूंतल्यान एक तिसरो पर्याय जो आसा हे पार्टींतल्यान तिसरो पर्याय एक जाय काय कितें म्हणून एक तृणमूल काँग्रेसांतल्यान आमी फक्त लोकां मदीं आश्वासनां दिवंक वतना. आमी इलेक्शनाचे पयलीं आमी 3 प्रॉमिसीस हाडल्यो लोकां मदीं. पयलें प्रॉमिसीस आसा गृहलक्ष्मी कार्ड, तुमच्याय मदीं येवन तुजी केलां आसतलें न्ही रजिस्टर. तुमी एक मनीस तुमकां कार्ड दिला न्ही रजिस्टर करून. सो ते जे कार्ड आसा त्यातूंतल्यान आमी सगळे जे गांवां जितल्यो महिला आसा तांची आमी नांवां रजिस्टर करतात आनी तांकां OTP आनी तांचें नांव रजिस्टर जाता. आनी जेन्ना आमचे जे सिंबॉल आसा 2 फुलां हे जर तर फाल्यां आमचो गव्हर्मेंट जर तर पावरांत आयलो जाल्यार 100 दिसां भितर स्कीम एक्टिवेट जातली. आनी रेशन प्रत्येक रेशन कार्ड एक घराच्या बाय एक घराचं 2 रेशन कार्ड असले जाल्यार 2 कार्ड असतली, एक रेशन कार्ड एक कार्ड असे त्या बायलेच्या नावार त्याची डिटेल अकाउंट डिटेल्स आम्ही घेतले. ते आमचं जर गव्हर्मेंट आयलो जाल्यार त्या बायलेच्या अकाउंटात महिन्याक 5,000 आमचो गव्हर्मेंट तृणमूल काँग्रेसचो गव्हर्मेंट महिन्याक 5,000 दितले, वर्साक 7,000 आनी गव्हर्मेंट आसा सर 3 लाख एक बायलेक मेळटले. आतां तुमी म्हणटले कितें, आमकां स्किमी आमकां मेळटा आनी हे 5,000 आमी मेळटले काय कितें काय इलेक्शन अशें न्ही. त्या खातीर आमी सगळ्यांत पयलीं हें रजिस्टर करून घेता. कित्याक आतां तुमी पळयलां गव्हर्मेंटाच्या BJP हातूंतल्यान तुमकां स्कीम मेळटाली 1,500 मेळटाली किंवां 2,000, पूण ह्यो स्किमी कश्यो जाल्ल्यो, गव्हर्मेंट जावन तांणी फॉर्मां भरून घेतली. फॉर्मां भरता आसतना तुमकां कितल्यो कटकटी जाल्यो, रेजिडेंस हाड, इनकम हाड, तलाट्यां कडेन चल, मामलेदारा म्हऱ्यांत चल, इतलें करून तुमी फॉर्म भरतात. फॉर्म करून तुमचो कोण पंच कोण आसा ताजे म्हऱ्यांत दितात, तो पंच जर तर तुमी तुमच्या हातूंतलो किंवां तुमी ताका वोटींग केलां तुमच्या हातूंतलो जाल्यारूच तो पंच तुमचें काम करता. तो पंच तुमकां बरो ना जाल्यार तो तुमचें फॉर्म भरना. मागीर तुमी कोणा म्हऱ्यांत वता, आमदारा म्हऱ्यांत म्हणून वता.
आमदार जर म्हणटा तुवें तूं म्हजो मतदार तूं म्हजो वोटर काय कितें जाल्यार आमदार काम करता. जर तर तुवें वोट करूं ना तुवें दुसरे पक्षाक केल्लें म्हणून ताका जर खबर आसा किंवां ताजे कार्यकर्ते जाले जाल्यार तुजे फॉर्म भितर वचना आनी तुजे फॉर्म पास जायना. ही गव्हर्मेंटाची स्कीम जरी तर गव्हर्मेंट म्हळ्यार सगळ्या लोकांक मेळूं जाय पूण ह्या राजकारणाक लागून ही स्कीम मेळना. आनी जरी जर तुमकां ही स्कीम दिली तेन्ना कितें करताय अमक्याकूच मत मार नाजाल्यार तुजे पयशे आडयतात किंवां तुजी स्कीम बंद जातली म्हणून हें करता. पूण आमच्या पार्टीन कितें केलां पयलींच आमचो गव्हर्मेंट येवचे पयलीं गोंयांत इतल्यो बाये हे आसा 3.5 लाख फॅमिली आसा सगळ्यांचे आमी रजिस्टर करूंक जाता. आमी कोणूच पळोवना हो बीजेपीचो मनीस काय हो काँग्रेसीचो मनीस काय कारण आमकां दिसता ही गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा ही सगळ्यां दारां पावतली. आज सांगता आमी जवळ जवळ एक म्हयनो जालो म्हयनो जावपाक आयलो 3 लाखाचेर आमी पावपाक आयल्या 3 लाख रजिस्टर जाल्या कारण टोटल फॅमिली 3.5 लाख सो ऑलमोस्ट म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचेर सुद्दां रजिस्टर तितली आमच्या रजिस्टर जाला. दुसरी स्कीम आसा युवा शक्ती कार्ड. हे युवा शक्ती कार्डांतल्यान आज जे अशे भुरगे आसा यूथ आसा 18 ते 45 वर्सां तांकां फाल्यां आमचो गव्हर्मेंट आयलो की 20 लाख म्हणल्यार लोन मेळटले. आतां तुमी म्हणटले 20 लाख लोन आतां पळय एक भुरगो आसा आनी ताका एक शिकपाची उमेद आसा पूण ताजे कडेन शिकतलो जाल्यार ताज्या आवय बापायक पयशे दिवपाक मेळना. अशा वेळार तो जर तर म्हणटा लोन ताका काडपाक मेळटा कित्याक आवय बापाय कडेन कांयच सिक्युरिटी ना ताका लोन मेळना किंवां कोणूय पयशे दिना. आजकाल खबर आसा तुमकां सगळें कितें दिता पूण पयशे कोणी जर तर दी म्हणले मागीर सोयऱ्यांनी सुद्दां जाल्यार तोंड फाटी करता. सो पयशे हो प्रकारूच जालो असो आसा. सो त्या भुरग्याच्या शिक्षण उरचें न्ही किंवां एक खंयचो युवा आसा ताका दिसता की आपणें एक आपलो आपलो वेवसाय करचो त्या वेवसाय करतलो जाल्यार आपल्याक कितें आपल्या कडेन कितें भांडवल आसा ना आपल्याक एक लोन जाय जाल्यार त्या मनशाक कितें जाता लोन काडटना आसा तुमकां खबर आसा बँके भितर गेली जाल्यार लोना खातीर सिक्युरिटी मागता. एक तर गव्हर्मेंट सर्वंटाची सायन जाय पडटा किंवां तातूंत कितें जाय पडटा तुमकां FD जाय पडटा किंवां तितले मोलाचे तुमकां कितें तरी पेपर्स दवरचे पडटा. पूण ह्या हातूंत भितर आमचे पार्टी इतलें चिंतलां की आज खबर आसा तांकां गोंयचे लोक आज कोवीड जावं किंवां हातूंत आज लोकां कडेन मायनींग हें जावं लोकां कडेन पयशे ना लोक आज पयलींच रिणां आसा अशें हातूंतल्यान एक मनीस जर तो मुखार सरतलो जाल्यार ताका ती सिक्युरिटी हें तें कसो दितलो तो किंवां दुसरो मनीस ताजेर आज विश्वास कित्याक दवरता म्हणून त्या लोकांचेर विश्वास आज गव्हर्मेंट दवरता. तो 20 लाख म्हणल्यार जो लोन मेळटलो न्ही ताजी सिक्युरिटी टोटल गव्हर्मेंट घेतलो आमचो तृणमूल काँग्रेसाचो गव्हर्मेंट सिक्युरिटी दितलो की तुका हे पयशे मेळटले तुका कांयच थंय श्योरिटी दिवची पडपा ना. सो तुका जर तर जाय ते 20 लिमीट 20 लाख तुका जाय जाल्यार तूं 5 लाख घे तुका जाय जाल्यार तूं 10 लाख घे. सो अशें कितें जातलें सांग कोण एकदां धंदो कितें करपाक सोदता न्ही भुरगो कितें किंवां शिक्षण करपाक मेळटा न्ही ताका तातूंतल्यान एक प्रोत्साहन मेळटलें एक नवी दिशा मेळटली. आज गव्हर्मेंट जॉब प्रत्येक जाणांक गव्हर्मेंट जॉब मेळूंक शकना किंवां प्रायवेटूय मेळना असल्यान प्रत्येकाक आपलो एक वेवसाय करून कितें करून त्या वेवसाया भितर आनीक 5 लोकांक जॉब दिवपाक मेळटलें. सो ह्यो स्किमी करपा मागचें कारणूच कितें सांग लोक हांगचे आसा तांकां शक्ती मेळूं बायलांच्या हातांत जेन्ना पयशे येतले तेन्ना बायलेक शक्ती येतली भुरग्याच्या हातूंत भितर जेन्ना युवाच्या हातूंत पयशे येतले किंवां ताका एक कितें धंदो करपाक ताकत येतली तो टेंशन घेवन वायट मार्गार तो वचचो ना तो आपलें एक ध्येय दवरतलो आनी आपलीं जें कितें स्वप्नां आसा न्ही तीं पूर्ण करतलो. तशेंच काल आमी एक नवी हें केल्या म्हजें घर मालकी हक ह्या हातूंतल्यान ज्यो 50,000 फॅमिली आज म्हणल्यार आमी जे आमचे कडेन जितलो सर्वे पावला तातूंतल्यान फक्त 50,000 मे बी ते चडूय आसत सद्याच्या हातूंत 50,000 गोंयच्यो फॅमिली ज्यो 1976 पर्यंत तांचे आवय बापूय पयलीं कोण आशिल्ले अशे गोंयकार लोक हांगा राविल्ले तांकां आज घरां ना स्वताची घरां ना किंवां ते कोणाल्या घरां रावता किंवां रेंटार रावता अशें लोकां खातीर आमचो जो सरकार आयलो जाल्यार 250 दिसां भितर सबसिडायज रेटान तांकां घर बांदून दितलो. किंवां तांचे आज लँडा खातीर डिस्प्यूट चलिल्ले आसा मुणकार कायदा मुणकार हातूंतल्यान तर ते आमी सुटावे करतले म्हणल्यार आमी गव्हर्मेंट हें घेवन तांचे सुटावे करतले. सो आज भाऊ भयणांनी सांगपाचें कितलेंच की आज तुमी पळयले BJP गव्हर्मेंट पळयलो काँग्रेस पळयलो सामान्य मनशाक आज कांयच मेळना. आज लोक म्हणटात हे 5,000 दितले गॅरंटी आसा पूण तुमकां सांगता जशे तरेन आमचे गोंया भितर हें मायनींग चलतालें एक तेंपार इतलो इकॉनॉमी आमचे कडेन येतालो रेवेन्यू येतालो जर तर ह्या सरकाराचे जर मनाक आसताले न्ही त्या वेळचे जाल्यार प्रत्येक फॅमिलीक
10-10 हजार किंवा 15 हजार सुद्दां एकाउंटार घाल्ले न्ही ह्या गोवर्मेंटाक इजी आशिल्ले. पूण केन्ना ह्या गोवर्मेंटान आमकां तशें दिलां ना. आज गोवर्मेंटान कोणाची पडटा भरली? फक्त 5 लोकांची. तिमलो, चौगुलो, धेपो हेच आज कोटी अब्जोपती जाले. पूण हे जे सादे लोकान गोंयकार कितें आसा थंयच आसा. गोंयकार मायनीर गेलो, तांचे ट्रक बंद जाले, तो बेकार पडलो. ड्रायव्हर म्हणून मायनीर गेले, ट्रक बंद जाले, तो बेकार पडलो. सादे कामगार गेले मायन ते उपाशी. आज सरकारान जर तर हे केल्ले कित्याक आज खबर आसा 35,000 कोटी आमचे येवपाचे आसा जे चोरून गेल्यात. पूण सरकार ते आज पळयना कित्याक हातूंत भितर हे सगळेच लोक कितें तरी मुद्दम भितर सामील आसा. म्हणटकीर आज तृणमूल काँग्रेस जशी ममता बॅनर्जीची पार्टी, तुमकां सांगता भाऊ भयणांनो, जेन्ना ही पार्टी गोंयांत आयली लोकांनी भरपूर पळोवप गेलो, भायली पार्टी, बँगालची पार्टी, अशें जातलें, तशें जातलें, तशें जातलें. तुमकां सांगता आज ममता बॅनर्जी म्हणटा ती बायल, तिणें स्वता बायल म्हणनासतना तिणें झुळझुळून आज तिसरे फावटी ती थंय मुख्यमंत्री जाल्या. सो ह्या तिचो एक पुढाकार, ती आज गोंयांत आयल्या आनी गोंयांत अशें न्ही, गोंयची तिणें हातूंतल्यान सगळे बारीक बारीक मनशाचे आज तरी नोंद घेतल्या, स्टडी केल्या. आनी तांकां जाय आज गव्हर्मेंट एक बरो जाल्लो, तातूंत तांचो ध्येय आसा रोटी, कपडा, मकान, ही आमच्यो मुलभूत गरजो आसा न्ही, त्यो आज पावोवपाक जाय. ताजे खातीर ही जी स्किमी आमी काडल्यात, 3 स्किमी, गृहलक्ष्मी कार्ड, युवा शक्ती कार्ड आनी म्हजे घर मालकी हक, तातूंतल्यान एक प्रत्येक मनशाक रोटी, कपडा, मकान. एक बायले मनशाच्या हातान जेन्ना 5,000 येतले तेन्ना तिका एक ताकद येतली. कित्याक आज खबर आसा म्हारगाय खंय पावल्या, तुमकां खबर आसतलें. एक सिलिंडर हाडप म्हळ्यार कितलें हें जाता. आमी तुमकां तुमकां तरी हांगा तितले, तूं आतां हांवें पळयलो तुका सिलिंडर म्हारग आसतलो, तुज्यान जायना, तूं बावडी थंय चुलीर सगळें करता, हांवें आतां नोट केलें. सो आज एक बायलेक न्ही सिलिंडर एक लायलो. हांव सुद्दां सामान्यच घरांतलें हांव सांगता तुमकां, आमच्या घरांत आमी जर सिलिंडर लायलो आमी 2-2 दिसांनी तो सकयल असो हालून पळयता, सोप्पा आयलो काय, सोप्पा आयलो काय. कित्याक सोंपलो जाल्यार दुसरे दिसा आनी 1100 रुपया काडचे पडटा. आज सामान्य मनशाक तितलें परवडना की 1100 रुपया काडून. कित्याक शिक्षण खंय पावलां, आज पळयात पेट्रोल खंय पावलां, डिझल खंय पावलां, म्हारगाय खंय पावलां, तेल खंय पावलां, खातीर मीठ खंय पावलां, आज भाज्यो खंय पावल्यात. सो सामान्य मनशाक आज सरकार म्हणटा तुमकां आज कितें सांगप, पूण एक आपल्या ज्या हातून फायदो जाता न्ही ताजे मुखार सरप, तिसरो पर्याय करप, आनी बायलांनी स्पेशली. कित्याक ह्या हातूंतल्यान आज जर तुमकां तिसरो मनीस भरते सांगता, तांकां तिनूच गोश्टी सांगात. आज चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना म्हणून आसा, तुमी आयकल्या का न्ही, युवान आयकल्या, CM चीफ मिनिस्टर ही योजनाचेर मुद्दम वचा आनी पळयात, क्लिक करात. ते लोन मेळपाक आज ते इतली कटकटी आसा, हे फॉर्म भर, ते फॉर्म भर, तुजो पयली लोन आसूं नाका. आनी हा ते युवा हातूंत भितर एक हे आसा, जरी तो तुजो पयलींचो लोन खंय आसा आनी तूं डिफॉल्टर आसा जाल्यार सुद्दां गव्हर्मेंट तुका एक हे सिक्युरिटी दिता, लोन दिता. आज हातूंत चीफ मिनिस्टर हातूंत तुजे जर तर सिंगल एक तुजो जर ड्यू आसलो न्ही, तुजो लोन पास जायना. म्हणटकीर आज आज ह्या जे आमी करतात हातूंतल्यान एक वेगळी जातली, जशें की आमी म्हणटात गोंयची नवी सकाळ, हय, ह्या हातूंतल्यान निश्चीत एक सकाळ जातली आमची. तातूंतल्यान युवा, आमच्यो बायलो खुश जातल्यो, गृहिणी घरांतले बरो घराव जातलो. तशें सांग्या वयली येता. आज तुमी सांग्यार खबर आसा, सांग्यार लोकांच्या रस्तो, लायट, उदक ह्यो आमच्यो मुलभूत गरजो. आमी म्हणटात जॉब आमकां दियात. आज आमी कितले गांवांनी वता, ते गांवांत लोक कितें म्हणटात, आं आमकां एक रस्तो दियात, आमकां रस्तो दियात. कित्याक आमकां आमची भुरग्यांक व्हरतलो किंवां आमची बायलो प्रेग्नंट व्हरतलो, आमकां रस्तो ना, आमकां रस्तो, आमकां तुमचे कडल्यान गव्हर्मेंटान जॉब नाका म्हणटा. ती काल आमी कामांड गांवांत, ती म्हणटा आमची भुरगीं आतां वाडली, व्हडली जाली, ती म्हणटा दुसरी सोयऱ्यांक वतना आमगेर सगळे घरां काळो, तांगेर इतली लायट मम्मा, आमगेर लायट कित्याक ना, आमी कसलो चुकुनो केला, तिवूय आमची. हां, जाल्यार आज गोंय आमी 60 वर्सां आमी मनयता पळय, तुमी पयलें व्हडलें सरकार तुमच्या दारी म्हणून येता, तर सरकार तुमच्या दारी येयलें जाल्यार कितले लोकांची कामां जाली. 6 म्हयनी पर्यंत गेले हे खांबे घालून दवरल्या. एक सरकार आनी हांगचो जो आमदार जर एक लायट सारी दी ती 6 म्हयने 300 मिटर 600 मिटर वडून जर लायटीचे खांबे 5 वर्सां भितर दिवंक शकना जाल्यार तांकां आमी परत हाडपाचे. जो BJP सरकार ह्या लोकां खातीर जे रस्ते पास करून दिना, तुमी व्हडले व्हडले पूल बांदतात, ब्रिज बांदतात, पूण जे लोकांक गरोदर बायलो
ते बायलेन आणि म्हाका सांगले आपूण म्हणपाले 9व्या महिन्याचेर पोटां जाता आसतना सुद्दां एकशेट येना, कितें करतली? म्हजे घरा कडेन काय म्हजे घोवा कडेन कांय साधन ना, चलत म्हणपाक लागली आपूण 1/2 किलोमिटर तशीच पोटां जावन वचून म्हणपाक लागली गाडये घेतले. सो इतली रिस्क आतां आमकां सुद्दां हें दिसता, पूण लोक पळयात आमच्या कित्या खातीर. हो सरकार व्हडले व्हडले उलयता, तुमी तुमी आनी इफ्फी नांवान व्हडले व्हडले प्रोग्राम हाडटात, नाच पळोवन कोणाले पोट भरले? त्याच हातूंतल्यान हांव म्हणटा आतां रस्तो दिया त्या कडेन तांकां लोकांक कोण बरो ना जाल्यार कोण एक हांगा कल्ला गेल्ली थंय भायलेलो हें जिवान्यान दाखोवन पांय येदो जाल्लो, तिका म्हणलें आगे आई तूं वचना, कशी वचतली? वचली ना म्हणपाली आपल्या चादरां घालून लोक व्हरतले, त्या परस मरू म्हणपाक लागलें आपूण घरा. सो ह्यो वता आनी ह्यो गोश्टी न्ही तांच्या म्हऱ्यांत वचनासतना वच गेले शिवाय कळना. म्हाकाय खबर नाशिल्ल्यो गोश्टी, जेन्ना त्या लोकां मदीं गेले लोकां मदीं उलयलें न्ही ह्यो गोश्टी कळ्यो म्हणून तुमकां सांगतलें ना. आज लोक भरपूर सांगतले आपल्याक कितें फायदो जाता, आपल्याचे घरांत आपल्याले घरांत फाल्यां आपल्या एकाउंटाक कितें येता ताजेर तुमी पळयात. कित्याक फाल्यां एक घरांत जर तर 5-5 हजार आयलो न्ही जाल्यार तितलीच तुमकां एक म्हारगायेच्या हातून हें 5 हजार म्हळ्यार एक सामान्य कुटुंब सुद्दां बरें जिवन जगूं शकता. सो ह्या सगळें चिंतात की ह्या सरकारान आमकां कितें दिलें, 1100 रुपये दिले तातूंत तुमी खूश आसतली काय दुसरो सरकार येवन तुमकां 5 हजार दितलो? कारण खंयच्याय सरकारचेर जर सामान्य मनशाचे व्यथ चेंज जायना, पूण जो सरकार तुमकां सांगता की हय आमी तुमकां 5 हजार एकाउंटार दिता, किंवां तुमच्या भुरग्यांक सांगता चल तूं कितें कर काम कर आमी 20 लाख काम म्हणल्यार लोन दिता आनी तुमची सिक्युरिटी आमी घेता, आमी तुमकां सांगता तुमी रेंटेड घरां रावं नाका आमी तुमकां हक्काचें घर दितात, जाल्यार अशें सरकाराक आज तुमी हाडपाक जाय. सो तुमचे कडेन इतलें की एक हें मुखार सरा, तुमचे जे लोक आसा तांकां क्लियर करात. आनी ममता बॅनर्जी आमची गोवा तृणमूल काँग्रेस ताचे सिंबॉलान 2 फुलां, ताजेर ह्या फावटी एक बदल करया. कित्याक सांगल्यार पळयलो तुमी 20 वर्सां म्हणल्यार भाजपा आनी आतां जो अपक्ष आमदार ताणें आनी कितें केलें तें हांवें सांगत ना, आसा काय ना तेंय आमकां खबर नाशिल्लें. आतां परत तो काँग्रेसी भितर सरला. सो म्हाका दिसना जो मनशे आमदाराक आमी अपक्ष म्हणून निवडून हाडलो बीजेपी सरकारा भितर हाडलो थंय सुद्दां रावन तो काम करूं शकलो ना, जाल्यार तो म्हाका परत आनी निवडून येवन काम करतलो असो तुमकां दिसता? सो आज आमकां एक बदल जाय, दुसरो मनीस जाय. सो तो बदल आमी करपाक जाय. इतलेंच तुमी सांगता, तुमकां कितें विशय आसा उलोवपाक जाय तुमी सांगात. म्हाका आपूण निवडून येत तेन्ना करत म्हणटा, निवडून येता कोण रस्तो करना कोण वचतली? कसाच गांवकार येवपा म्हटल्यार गेले रस्त्यान व्हरता पावले पावले म्हणटा. अरे धारगिरी रस्तो येयलो सांग्यार पाव सांगिल्ल्या धारगिरी पावले हो रस्तो मुगो फुडल्या वर्सा जातलो करतलो आमचो पास जावपास पासून नाचता आनी म्हाका 7 वर्सांनी अजून ना रस्ते. आनी म्हाजे फस्ट हांव पेग्नंट आसलें न्हू तेन्ना डिलिव्हरी फस्ट टायम म्हागेली अशेंच प्रोब्लेम जाले आनी यो वस जाल्यार डॉक्टरा कडेन यो वस. आमचो रस्तो काय सारको ना, बायकाचेर हांव घेतलें आमचे कडेन काय 4-व्हिलर ना, मागीर बायक यो वस करून नाल्यार कोणा कडल्या गाडयो घेवन वसप अशें करून म्हाजें तें मागीर लास्ट हें गेलें 4.5 महिन्याचें मागीर गेलें. मागीर तेन्नाच्यान मागीर टेंशनान मागीर हळू हळू करून मागीर हांव म्हाज्या आईगेर रावलें. थंयसर डिलिव्हरी फस्ट डिलिव्हरी थंय केली. मागीर कितें नायलाज न्हू घोवाच्या घरा आसपात तें आवयगेर वचून खंय तर करचें पडलें ना अशें प्रॉब्लेम जाला. हीच गजाल काल आमकां कामण सांगली, हे खरें सांगे हे खांग्याचे व्हरता. आज बायल मनीस एक त्रास काडटा म्हणल्यार कितले आं, एक जिवाक आपले पोटां आमी रक्षण दिवं शकना. त्या बायलेन सांगले काजू हांगा कल्ला बायलेची अशीच मिसकरेज जाली. दुसरी बायल 5-4 महिन्याचेर वता आसतना गाडयेंतल्यान खंय रस्तो सारको ना म्हणून पडली. थंय कामण गांवा भितर एक बायल 9व्या महिन्यान डिलिव्हरी लेबर बीन जाता आनी ती चलता, इमेजीन करात ही स्थिती.
आज आमी सांगे गावांत दारगिरी या गावां भितर आयिल्ली लोकां मदीं आज आमी आमच्यो गो तृणमूल काँग्रेस ह्या पार्टीच्यो ज्यो तीन येवजण्यो आसा गृहलक्ष्मी कार्ड युवा शक्ती कार्ड तशेंच आतां नवी जी स्कीम प्रोमीस आमी गोंयकारां मुखार दवरला म्हजें घर मालकी हक ह्या राजे बद्दल आमी लोकांक म्हायती दिली आनी जेन्ना ह्या गांवचे लोक ज्यो बायलो स्पेशली आसा किंवां जे बुजुर्ग आसा तांचे कडेन उलोवन तांची जी समस्या कळ्ळ्यो तेन्ना आमकां कळ्ळ्यो ह्यो गांवची सगळ्यांत मेन प्रमुख समस्या म्हणटे हांगा गांवांत रस्तो ना हे कितलीशीं वर्सां ह्यो बायलो रस्त्याक रावता थोड्या बायलांनी सांगलें आपले व्यथाय म्हणल्यो की आमकां हांगा आमचे जशें की हे म्हाका दिसता सांग्याचे प्रत्येक बायलेचें हें दुखणें जाल्लें आसा की आज एक प्रेग्नंट सुद्दां आसता आमकां रस्तो ना म्हणून आज आमकां त्रास जाता तशेंच आज आमी थोड्या कडेन आमकां कळ्ळें की हांगा रेंज प्रोपर ना सो भुरग्यांक कितें ऑनलायन घेतलो जाल्यार त्रास आसा आनी दुसरी एक गजाल आमकां लोकां कडल्यान कळ्ळी की हांगचे जे फेअर प्रायस शॉप जे तांणी सांगले की भाटी पंचायती भितर आसा आनी हे फेअर प्रायस शॉपां भितर जेन्ना गव्हर्मेंटाचे तांकां तांदूळ येता गंव येता किंवां दुसरें कितें सामग्री येता हें घेवपा खातीर ते फेअर प्रायस शॉप फक्त दोनूच तास उगडें आसता किंवां केन्ना उगडें नासता आनी ह्या लोकांक भाटी किलोमिटरचें म्हाका दिसता जवळ जवळ 5-6 किलोमिटर आसा सो प्रत्येकाक एक परत परत तांकां पावटी जाता पूण तांकां तें दुकान ओपन मेळना सो लोकांचें आज इतलेंच हें आशिल्लें की एक टायमींग कित्याक बाकीचे कडेन जर आमी पळयलें जाल्यार फेअर प्रायस शॉप हें सकाळ ते सांज म्हणल्यार अमको टायमींग आसता पूण हांगा जें फेअर प्रायस शॉप आसा तें लोकांचे आज त्रास करता लोकांक आज वेळ दिना किंवां लोक आज तांकां गरजे जर तर जाय जाल्यार गेल्यार फेअर प्रायस शॉप मेळना सो म्हाका दिसता ह्यो ज्यो बारीक बारीक समस्या आसा त्यो आज गव्हर्मेंटाच्या तुमच्या किंवां ह्या हातूंतल्यान जे कोण रिप्रेझेंटेटीव आसा किंवां लोकल लेवल पंचायत लेवल तांणी आज हे प्रमुख्यान जे फेअर प्रायस शॉप हे इश्यू सॉल्व करपाची गरज आसा सो हे लोकां कडल्यान दिसले की आज लोकूय जेन्ना आमी समजले की लोकांकूय दिसता की आज आमकां एक दुसरो नवीन पर्याय जाय आनी लोक आज येणारे 2022 जे इलेक्शन आसा तेन्ना म्हाका दिसता आज सांग्यार एक नवो बदल घडून येतलो